सध्या क्रिसमसाचो सीजन चालू आसा आणि मार्केटान तुम्ही पळयता क्रिसमसाक जे सजोवपाक जे स्टार आसा, झाडां आसा, हे सगळे आता विकपाक येयलेले आहा आणि सध्या तुम्ही पळयता लोक सुद्धा खरेदी करपाक हांगा पावलेले आहा। विषय असो आसा की सध्या ऑनलायनचो जमानो आहा आणि लोक सध्या ऑनलायनाचेर बूक करता, पण सध्या आमी लोक पळयता की ऑफलायन सुद्धा शॉपाचेर येवन अशी मार्केटिंग करता। हॅलो हॅलो This I want. Which? This. These? That's it. हॅलो आंटी, आंटी रिस्पॉन्स कसो आसा हाली नाताळाचो? हाली रिस्पॉन्स कसो आहा पब्लिकाचो? म्हजे घेवन नाका ना म्हणजे चडसो पब्लीक ऑनलायन वयता आणि आमी पळयता ऑफलायन सुद्धा पब्लीक येता घेवपाक, म्हणजे कसो कितें रिस्पॉन्स आसा? रिस्पॉन्स खूप म्हणजे आसा, स्लो आसा, कित्याक काय म्हणल्यार खूप आतां रस्त्यांचेर खूप जालां न्ही, हां, सो आमी दुकानांनी इतले घालून सुद्दां कांय फायदो ना। ओके, खूप हें आसा, सगळे कडेन सगळे फुटपाथी सगळे भरल्यात, तांकां कोण म्युनिसिपालिटी हें तें कांय विचारा कांय ना। ओके, आनी म्हणजे आमी सगळे सिस्टमॅटीक हें करतात शॉपाचे पळय, तांकां कांय लागना पळय। हय आनी बाकीचे ते घाटी बी पळय न्ही, कितले लोक हय हय पळयता आमी स्टारा बिरा घेवन आसता, पण तरी आसतना लोक आहा आसा तशे आमचे ओल्ड कस्टमर्स आसात ते येतात ओके दे डोंट गो एनीवे, ओके ओके आमचे कडेनूच येतात। बरें, थँक्यू। म्हणजे खंयचे गोंयचो न्यूज, गोंयचो न्यूज। तर सध्या ओनरान सांगलेलें आहा की म्युनिसिपालिटी सुद्धा पळयना, रस्त्यार हे आतां भायले येता आनी विकता, आनी हेंचो पयलीं पासून ट्रेडिशनल बिजनेस आसा हो, आनी हे कितकी वर्सां जालीं स्टारां आनी हे क्रिसमसाक हे जे आयटम जे आसता सजोवपाक ते हांगा विकता। सध्या पब्लिकूय कमी जाला, पूण तेंचे फिक्स गिरायक जे आसता ते तांकां आसा, आनी जे कोण ऑनलायन सुद्धा घेता ते सुद्धा लोक हांगा येता, कारण कितें हांगा वरायटी पळोवपाक मेळटा आनी त्या वरायटीक चॉयस मेळटा अशा खातीर, आनी तेंचे फिक्स कस्टमर आसता त्या खातीर लोक हांगा घेवपाक येता।